Hi friends and good morning and welcome back to another vlog. So jmata tumi sogli bori hamron, ami sogli ha bori, okay? As always, poila astele tumi ao itata kamang, okay? Weather is really beautiful, okay? Ata gormi start zali guys. So dakoita tumko 1 minute. कितले बरे दिसता पळय guys. Okay, nice sunny green blue sky, clear sky. Okay, yes, but what's the point? हांव वयता कामांक. Okay, so पळयता तुमकां कितें दाखोवंक मेवता तें आयच्या दिसा. Okay, and yeah, I'll see you later. इलेले टाउनान guys कितें म्हाका कितें बारीक शॉपिंग आहले, सो म्हाका मेवली तांबडी भाजी unbelievable. So yes, हांव गेलेलें हाडूंक फकत कोथमीर आनी थिंगा पयलें तांबडी भाजी. Can't believe Tambdi Bhaji meuli. So yes, ती घेतली. So I will see you all later then. Okay, हांव टाउनान. So yes, so इता कामांक आनी तेच्या उपरांत मेवता तुमकां. Okay, see you all then. One eternity later. Hi guys, so हांव पावलें घरा आतां. Okay, आतां हांव कोत्तलें. हांवें मातशें आतां क्लिनींग सगळें केलें आनी हांव हाडटालें ग्रेप्स. Okay, घरा येवन having my grapes. Okay, so आयचो डिनर आमी कोत्तेली तुमी पयले आसतली हांवें हाडल्या तांबडी भाजी. सो ती आतां कोत्ता तुमकां दाखयता कोत्ता आसतना and maybe I will make chapati. Okay, that will be our dinner. आनी कांय कोच्चें ना. Okay, so yes, आतां दाखयता तुमकां. So ही पळया guys, बरी फ्रेश आहा सारकी, like with mud, with roots. Okay, so yes, bri meuli maka. I was surprised to see. Hardly meota amka guys. So yes, it's very easy recipe. Tambdi bhaji korpak sogli jana astili maybe. Okay, so yeah, ती आता बरी wash kotta, clean kotta, cut kotta, and then I will see you all. Okay, so stay tuned. So yes, आमी करूया start आता. आई okay, बारीक कातोल्या आणि हिंगासर क्लीन केल्यान दवरल्या दाव आनी हिंगा घेतला 1.5 कांदो आनी 4 मिरसांगो. तुमचे स्पायसा प्रमाणे मिरसांगो घेयात. सो हिंगा घेतला फोंडान आतां तेल. ओके, सो आय एम गोना एड दी ऑनियन्स टू दॅट. ओके, कांदो एड करता तेका. आनी तश्योच एड करता चिलीज एज वेल. Yeah, very easy guys. Okay, Tambdi Bhaji korpak is very easy and very simple and very tasty and healthy as well. So all in one. Okay, आमचो कांदो बरो भाजून जालो उपरांत स्ट्रेट घालपाची तांबडी भाजी तितून. सो मातसो भाजया हो बरो. So I remember Goa guys. आमी गोंया आसतना आमकां हें सगळें नाका आहलें. ओके, भाजी आणि नुस्तें. So आमकां तें we wanted like chicken and beef and pork every time, but हिंगा आमी आतां UK रावलेले आसा. आमकां every time chicken खावन वाज येता and we are after fish. आमकां जाय दिसता नुस्तें, which is very difficult to find. So करो जाला पडटो guys. आमी गोंया वयता फर्स्ट थिंग आमी खाता नुस्तें. आमी गोंया लोक आहलो तो आमी like even आमी पयलीं जेन्ना गोंया आहली तेन्ना we were searching for chicken. थिंगा आमकां like chicken is all like occasionally जातालें. Okay, at my time, I don't know about now, but yeah, when I was small, chicken used to be like Sundays, chirisa Sundays, pork Sundays, or occasionally कितें function आहल्यार जातालें. Okay, but सदां आसतालें आमकां नुस्तें. तें आमकां खावन येतालो वाज. आनी ही भाजी म्हणल्यार म्हाका जाली नाकाच आहली. And now we are craving for all this. Okay, हिंगा आमकां UK very difficult to find तांबडी भाजी. ही म्हाका मेवल्या ती हांवें आनी वगूच करूंक ना, सो तीच घेतली. पालक मेवता. Okay, spinach is like all over here. So yes, so म्हाजे फोंड आतां जायत येयलें दाखयता तुमकां. Okay, so yes, almost जाले. सो हेका हांव एड करतलें आतां आमची भाजी.
गॅस मातसो स्लो करता ओके तितून ॲड करता ताव ॲड केल्या उपरांत उदक थोडें घालतलें नॉट मच ओके थोडेंशें उदक आनी मागीर तेज्या उपरांत सॉल्ट तेका ॲड करता सॉल्ट तुमकां जाय जाल्यार सॉल्ट मागीर पळोवया जाय गायज कितलें जाय कितलें नाका तें ओके आनी मागीर ॲड केलें जाता सो हें आतां कावर करून कूक करूंक दवरूंक जाय तिका कांय घालना गायज नो चिली पावडर नो टर्मरीक पावडर नथिंग फकत घालतलें मागीर चून ओके ती चून घालूंक जाय इन दी एंड सो ही आतां कावर करता सो ती कावर करून ती आतां बरी कूक जावंक जाय ओके सो मागीर दाखयता तुमकां सो येस आतां हांव प्रिपरेशन करता चपातीचें ओके सो सगळें पीठ मोळता एंड देन आय विल सी ऑल ओके सो मेळटा तुमकां आनी आमची तांबडी भाजी मातशी हालोवया बरो वास एक सुटला गायज गोंयचो उगडास येयलो ओके ग अजून मागीर कूक जाता जाता म्हणसोत चून घालपाची सो येस मातशें उदक सुकोवंक घेवंक जाय सॉल्ट बॉल्ट टेस्ट करा इफ यू ऑल फील यू ऑल नीड मोर सॉल्ट ॲड करा हिंगा म्हजो चपाती डो रेडी जाला गायज ओके सो ग परफेक्ट जाला सो आय एम गोना स्टार्ट मेकिंग माय रोलिंग माय चपातीज सो ती ऑलमोस्ट जायत येयली रेडी गायज सो आतां हांव घालतलें चून ओके गो गायज ओके कोणाक तांबडी भाजी लायक गाय म्हाका मातशी कमेंट करा प्लीज ओके ही आमची तांबडी भाजी जाली रेडी आतां हांव करतलें चपाती आनी सगळें जाल्या उपरांत हांव डिशाक करून तुमकां दाखयता हें जाले उपरांत हांव मातशें आनी वयल्यान इल्ली चून करून गॅस ऑफ करतलें ओके जस्ट बेश्टी वयल्यान इल्ली वायट गार्निश करपाक ते गो गायज आतां हांव ती गॅस ऑफ करता आनी आमची तांबडी भाजी जाली रेडी यामी आनी आमची चपाती जाता रेडी आनी आमच्यो चपात्यो जाल्यो रेडी There you go, guys. In China. And imagine John, lepo fry, tambdi bhaji, boiled eggs, and chapati. So yes, friends, jopagya. So ita jopagata, ita ranga burita. Okay, see you later. So yes, guys. So zmota tumka mazo video like zalo म्हणून video like zalo जाल्यार like kora, share kora, and subscribe kora. Okay, and don't forget to comment. Thank you for watching. God bless you and Mogaso.